Plots for sale at Dhargal. Just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. चेअरपर्सन आणि व्हाईस चेअरपर्सनचे इलेक्शन जे असले ते आज पार पडले आणि ते पार पडटा असताना की आम्ही इतली वर्षां पळयतात जे म्हाका तरी चार फाटीचो अनुभव आसा की पत्रकारांक केन्नाच धांवलेले ना. पत्रकारांक हांगा सदींच पयलीं प्रिफरन्स दिल्लें आसा की ते प्रोसेस जो इलेक्शन प्रोसेस आसा वो जनरल पब्लिकेक कळचो म्हणून प्रेस थंय आसता तेन्ना तांकां ते मानान बसून तो आयज हें करपाचो आसलो तो आयज ते जालें ना. ते कित्याक जालें ना एका कारण खूब आसा. कारण अशें आशिल्लें कितें हांवें म्हणलेलें की तांकां सायडीच्यान म्हणजे फक्त पत्रकारांक भितर घे म्हणून, पण तरी आसतना नाका म्हणून सांगलें. नाका म्हणटकीच पुलिसाचे तितून कांय चूक ना कितें तांकां इंस्ट्रक्शन, कित्याक हें जातलें काय ना. चेअरपर्सन निवडणूक तो चेअरपर्सन तो पोस केलो तो जातलो काय ऑपोजिशनान जातलो ही एक भिरांत आशिल्ली आनी त्या खातीर पत्रकारांक भितर घेतलें ना. आनीक रेज ऑफ हँड आसल्या कारणान कितें तें इलेक्शन जें आसा तें बंद सांगिल्लें. हें हेजे फुडें जावचें न्ही आनी सरकारान सुद्दां ही दखल घेवची आनी फुडलें नोटिफिकेशन जेन्ना काडटा कसलेय मुन्सिपाल्टी इलेक्शनाचें किंवां फाल्यां कसलें आसतलें तेन्ना हें प्रेसाक तितून इनवॉल्व करून घेवपाक जाय आनी प्रेस शूड बी परमिटेड. प्रेसाक परमीट करपाक जाय तो प्रोसेस आसा तो लोकांक दाखोवपा खातीर. फुडले फावट जेन्ना कावंसील मिटींग जातली तेन्ना पत्रकारांक आपयतले काय? आपोवपाक जाय न्ही. आमी दितले तुमकां. जितू ट्रान्सपरंसी कांय ना म्हणटा तुमी? तितून खंयच्यान आयचो जो प्रोसिजर जर विदाउट ट्रान्सपरंसी ना म्हणजे ट्रान्सपरंसी ना म्हणजे कित्याक पापय एक तर तुमकां जर दिवं नाशिल्लें जाल्यार गोवर्मेंट प्रेस वॉलो आसपाक जाय आशिल्लो. कितें म्हणजे एक गोवर्मेंट प्रेस वॉलो अलाव करपाक जाय आशिल्लो. प्रेस हो सगळ्यांक आसा न्ही सगळ्या कडेन. आतां कशें आसता की एसेंब्ली जवळ चलता तेजी लायव्ह रिकॉर्डिंग चलता ना. पालिकेचे कर्मचारी थंय प्रेस वॉले जाल्ले. आतां तुमी म्हणू शकता कित्याक सगळ्यांक उमेद आसता न्ही की ती कर्मचाऱ्यांक कशी उमेद आसता की एक हें आसता की आं तेणें आमच्या खातीर रिकॉर्डींग केलें तेणें आमचें हें केलें हें दाखोवपा खातीरूय थंय आसता. कर्मचाऱ्यांना अलावड कसो करतात रिकॉर्डींग करायला? आतां ते तुमी आतां म्हाका चीफ ऑफिसरला जाऊन विचारा. पयलें म्हणल्यार आमचो एक्स ऑफिसर म्हणून आमकां पुणेचो आमदार आसा आनी तो एग्रिकल्चर आमचो एज अ मिनिस्टर आसा. एग्रिकल्चर मिनिस्टर आसा म्हणजे आज ऑफिसर सुद्दां जे आसा ते मिनिस्ट्री लेवलाचेर कितें सांगता तशें चलता. ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर अग्रिकल्चर श्री रविनायक सर आसा, तशें आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, तशेंच आमचे पार्टी प्रेसिडेंट श्री सनातन तावडे सर, तशेंच आमचे नरेंद्र सावयकर जे एनआरए कमिशनर, तशेंच आमचे राज्यसभा एमपी आमचे तेंडुलकर सर, तशेंच आमचे सगळे जे कार्यकर्ते गोंया भायल्यान गोंयच्यान आयिल्ले सगळे कार्यकर्ते, तशेंच आमचे फोंड्याचे कार्यकर्ते. आनी तशें हांव आभार मानतां सगळे आमचे फोंडा मतदारसंघाचे लोकांचे की तेणी आमकां सीट 10 सीट्स दिले. आमचो विश्वास दवरलो आनी हे वोट फॉर डॅवलपमेंट, वोट फॉर प्रोग्रेस, प्लॅन डॅवलपमेंट हेच्या खातीर लोकांनी आमचो विश्वास दवरलो आनी सगळे आमचे म्हाका सुद्दां म्हाज्या वॉर्डान सगळे लोकांनी बरो प्रतिसाद दिलो. खूब सिनियर सिटिजन्स मागीर यूथ बाकी सगळे नागरीक हांणी भायर सरून मोठ्या प्रमाणान वोटींग केलें आनी हें वोटींग केलें आनी म्हाका खूब मतांनी निवडून दिलो. तेंचे आभारी आसा. फोंड्या मतदारसंघाच्या लोकांचो हांव आभारी आसा की आमकां तेणी एक संदी दिली परत एकदां की मोठ्या प्रमाणान जे प्रोजेक्ट्स आमचे आतां एग्जिक्यूट जातले ते आमकां फॉलोअप करून म्हाका सरकाराची साथ जाय. हांवें मिनिस्टर ऑर्गनायझर ते आसा तेंचे साथ जाय आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत तेंची साथ जाय आनी म्हाका दिसता हें आमी बरें डॅवलपमेंट हें 5 वर्सान करपाक शकतले आनी बरें प्लॅन डॅवलपमेंट आमी फोंड्या भितर करतले अशें म्हाका विश्वास. गोंयचो आसा गोंयचो सो तांकां सगळ्यांक रायट आसा. कोणूय इलेक्टेड ऑपोजीट आसूं तांकां वचून सीएमा मेळपाक तांकांय रायट आसा आनी त्या दिसतान सीएमान सगळ्यांक सगळ्यांक मेळ तातूंत कांय तशें कांय ना. एनी वन कॅन गो मीट चीफ मिनिस्टर बिकॉज तो सगळ्या लोकांचो चीफ मिनिस्टर गोंयचो लोक. कितले हें जालें वोटींग तुमी वीन जालें? वीन जालें 10 आमकां 10 वोटां पडली जे आमचे इलेक्टेड आयिल्ले कावंसिलर आनी आमकां म्हाका आनी वायस चेअरपर्सन दोग जाणांक 10 आनी 5 हँड रेजींग जालें. हें आतां चेंज जालें की हँड रेजींग प्रायोरिटी खंयचे कामां आसतली? प्रायोरिटी आतां मेन आसा आमचे पालिका बाजार जे म्हाका आतां हांव फाल्यां वतलो जाल्यार आज वतलो की हांव टेंडर करपाक पालिका बाजार, तशेंच आमचो गोल्डन ज्युबली प्रोजेक्ट तेचो टेंडर करपाक हांव फास्ट मूव करतलो, तशेंच जे मास्टर प्लॅन तो एक्झिक्यूट करपा खातीर तो एक्झिक्यूट जालो जाल्यार हांगा खूब प्लॅन डॅवलपमेंट जातलें. आतां हांगा तुमी पयलें हांगा शेत आसा फाटल्यान जे पार्किंग स्पेस आसा थंय ते फूड कोर्ट पार्किंग स्पेस मागीर
वेगवेगळे प्रोजेक्ट्स आम्ही फोंड्या भितर हाडपाक मास्टर प्लॅनान हाडपाक शकतले आनी 5 वर्सान आमकां फास्ट काम करपाक जाय म्हणून हांव त्या हांव प्रयत्न करतलो आनी आमचे नॅविगेशन आसा आमचे म्युनिसिपलचर तेंचे गायडन्सा अंडर आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत तेंचे गायडन्सा अंडर आमी बेगीनचे बेगीन फोंड्या भितर हीं सगळीं कामां पूर्ण करता. प्रायोरिटी खंयची कामां आसा? प्रायोरिटी आतां फर्स्ट आसा आमचो पालिका बाजार आसाच तसोच मेन आसा मास्टर प्लॅन तो कसो एक्झिक्यूट करपाचो तेजेर भर दिवप लोकांक ऑलरेडी प्रेजेंट केला आमी तो परत करेक्शन जावन येतलो सो तेजेर आमी फास्ट करपाक हांव ऑलरेडी DMA सुरा हेंचे कडेन उलोवन ते फास्ट आनी मिनिस्टर फॉर हेंचे फॉलोवपान हांव ते बेगीन करता. ताणें म्हाका ह्या पोजिशन हांव हाडून दवरलें त्या बद्दल हांव सगळ्यांचे थँक्स करता. तशेंच आमचे रवी सर, सीएम सर, तांदवडे सर हेंच्यांनी सगळ्यांनी म्हाका सपोर्ट करून हें दिलें. व्हायस चेअरपर्सनाचे पद दिल्ले आसा तेका हांव खूब आभारी आसा. आशिल्लो तेका इंस्ट्रक्शन आशिल्ली त्या प्रमाणे ताणें हें केलां तेजी चूक ना म्हाका तरी दिसता. कोणाचें इंस्ट्रक्शन तांकां बघ्याची भुमी कित्याक घेतली? मडगांव जाता, पणजे जाता, सगळ्याक घेता, असेंब्लीक जाता. आनी आयज इलेक्शन हेचे म्युनिसिपालिटीचे स्टाफ भितर रेकॉर्डिंग करताले तेंकां तेणी हाडूना मागीर प्रेसांक म्हणजे आपोआप ना हितू ट्रान्सफरची ना अशें जालें अर्थ ना. पण भितर रेकॉर्डिंग तांच्यांनी ते कशें अलावड केलें? बाकीचे कोण चालू आशिल्ले आमचे कडेन फोटो म्युनिसिपालिटीचे स्टाफ रेकॉर्डिंग करता. कितें करणार आमी आतां चीफ ऑफिसर आनी रिटर्निंग ऑफिसर हेका तुमी विचारात तुमी खंयचे इंस्ट्रक्शन म्हणून तुमी केला बराबर म्हणून आमी कितें आसले आमी थंय मातशें कितें बेश्टें हें कितें उलोवना आनी थंय बेश्टें डिस्टर्बन्सय करपा नाशिल्लें एलेक्शन प्रोसेस बरे तरेन जावचो हें आमचे प्रयत्न आशिल्ले ते प्रमाणे जाला. पूण तुमचें कॉपरेशन आशिल्लें भायल्यान रावूं नाशिल्लें भायर रावून म्हणून तुमी सपोर्ट करताले मरे दिसना मिडियाक आज अलाव करपाक आशिल्ले आनी ते ट्रान्सपरंसी जावपाक आशिल्ले पूण ते डिसिजन घेवपी कोण आसा जो पळय कोणी जो प्रेसिडेंट ऑफिसर आशिल्लो ताका इंस्ट्रक्शन आशिल्लें खंयच्या पुढे इंस्ट्रक्शन तुमी ताका विचारूंक शकता तो हांगाच आसा डेप्युटी कलेक्टर. कारण मडगांव पयर जाला तशेंच हातवर काडून जाल्लें आनी थंय सगळें मिडिया अलाव आशिल्ले पणजेय जाता आतां फुडें म्युनिसिपालिटी मिटींगे जाता. प्रेसिडेंट ऑफिसर आशिल्लो तो फोंड्याच आसा डेप्युटी कलेक्टर तुमी ताका विचारचे म्हाका तें बरें दिसना कितें करुया तांकां भायर दवरचें पडटलें. ओके तुमचें मत कितें? तुमचें मत कितें भायर दवरूं जाय? मत कितें आशिल्लें तुमकां अलाव केलें म्हणून कांय नाशिल्लें तुमकां बसपास शिस्तीन दिवपाचें पूण म्हणजे आनी लोकांक दुसऱ्या घेवन बरें प्रेस घेवपाचें पूण तेणी कितें केलें खबर ना म्हाका असेंब्ली प्रेस गॅलरी आसता थंय लायव्ह एक सायड आमकां रिपोर्टरांक दिवं येता आशिल्ली न्ही सगळे दिले म्हण कितें आशिल्लें डिस्टर्बन्स जाताले एक सायड दिवं येता आशिल्ली.